गृहलक्ष्मी स्कीम लॉन्च केल्या. 15 दीस जाले ही स्कीम लॉन्च जावन. ही स्कीम बायलां खातीर म्हयन्याक 5,000 दितली, अशें वर्साचे 60,000. ही स्किमी बायलांक जे घरान कितें प्रॉब्लम आहा, ताका कोणा कडेन मागोवंक वचूंक नाका. प्रत्येक म्हयन्याक हे 5-5 हजार बायलांक मेळटले, जेन्ना आमचो टीएमसी सरकार फॉर्म जातलो पळय तेन्ना. अशी बायलां आज आमी 1.5 lakhs plus registration केलां. मुर्मुगांवान आमकां खुबसो प्रसिदाद जाला आनी मुर्मुगांवान आमी 1,000 प्लस केले रजिस्ट्रेशन. बायलां म्हणटा, कितें आमकां हे 5,000 मेळटले, त्या 5 हजारान खुबशें कितें करूंक मेळटलें. अशें कितें घोव येतलो आनी घोवा कडेन मागतली आमी केन्ना गरज पडटा तेन्ना, तशें ना. कित्याक तेंच्या एकावंटार प्रत्येक म्हयन्याक पयशे येयले जाल्यार ती आपल्याक जाय ते करूं शकता, आपल्या भुरग्यांक कितें जाय जाल्यार करूं शकता. ही स्कीम जेन्ना आमचो टीएमसी सरकार फॉर्म जालो की प्रत्येक म्हयन्याक 5-5 हजार बायलांक मेळोंक स्टार्ट जातले. एक अशें ना, हे कार्ड आसा, हे कार्ड आमी रजिस्टर करता बायलांच्या घरा घरा वचून. प्लस आमी तेंचो मोबायल नंबर घेता, रजिस्टर करता. एक पीन येता, ती पीन आमी ते बायलांक दिता, कार्ड दिता. हे कार्ड तेंच्यांनी सांबाळून दवरपाचें. टीएमसी सरकार फॉर्म जालो की 2 म्हयन्या भितर तांकां तेंच्या एकावंटार पयशे येतले. प्लस एकावंटारूय ना, हे डायरेक्ट तेंच्यांनी क्रेडीट करूं शकता. पीन घालपाची, कार्ड घालपाचें आनी 5,000 विड्रॉ करपाचें. ही स्कीम आमच्या बायलांक खूब फायदेशीर आहा. हांव मागता आमच्या बायलांक, सगळ्या ऑल गोवाच्या बायलांक, तुमी ह्या स्किमीचो लाभ घेवचो आनी रजिस्ट्रेशन करून घेवपाचें. रजिस्ट्रेशन करपाक आमचे सगळे भुरगे आसा, व्हॉलंटियर आहा, ते दारा दारांनी वचोन रजिस्ट्रेशन करता. आमी स्टॉल घालतले, ते स्टॉलानूय त्या बायलांनी येवन रजिस्ट्रेशन करूं येता. आमचो एक हें आसा, वेबसायट आसा गृहलक्ष्मीची. ती वेबसायटीचेरूय वचून बायलांनी ती स्कीम रजिस्टर करून तेचो लाभ घेवं येता. ते कार्ड तेन्ना रजिस्टर केल्या उपरांत तांकां पीन मेळटली आनी तेज्या उपरांत तेंचे कार्ड तेंच्या घरा पर्यंत तांकां मेळटलें बायलांक. ही बरी स्कीम आहा. हांव बायलां कडेन मागता की तेंच्यांनी जाता तितले बेगीन सगळ्यांनी रजिस्टर करून घेवचें आनी तेजो पुरेपूर लाभ घेवचो. I will tell you one thing. TMC has got a very nice process in deciding the candidature. It's they know who is aspiring. Mr. So and so aspiring, Mr. So and so aspiring, Madam so and so is aspiring. They know it. And they study all the candidates. They study their background, they study their likeness with the people, they study capacity to be a legislator. Everything is studied and then it is decided. That's how it is. Till now, nobody has. It is still under study. पयलीं सुद्दां हांवें आवाज काडलो की कित्याक तुमचो अजून कंप्लीट जायना. कंप्लीट जालो, हार्डली कितले 150 कितें तरी बेड्स आहा म्हणून सांगता. तितूंतले कितले एक्टीव आसा? I have everything proof. कांयच एक्टीव ना, डॉक्टर्स एवेलेबल ना म्हणटा. नाव लॉट ऑफ थिंग म्हणटा, तो सियासन करता, हें करता, तें करता. गूड, करूंक जाय, but not in terms of election. ते 6 म्हयने आसता पळय, 7 म्हयने आसता, तेन्ना करूंक जायना. If you real person जाल्यार तुवें plan of action, you have been known for a plan of action अशें म्हणटा, but your plan of action is zero as हांव उलयतां. कित्याक अगर कोणी मनीस त्या सिटार बसता आनी ही थिंक्स ऑफ डेव्हलपमेंट जाल्यार तेजे नेक्स्ट 10 इयराचा प्लॅन ऑफ एक्शन रेडी आसूंक जाय. सो ताका खंयच्या वाड्यार कितें करूंक जाय, he should know that thing, which is we as a TMC have that plan of action for next 10 years. अगर we are being in a power, you will see the real development. एकूय मनीस असो आसतना की पॉयंट करतलो की बा nothing development is happen. So I see no development in Dabolim constituency because people they self is saying about development जावंक ना. And BJP, BJP are both like 10 years they are fighting, and there is actually no results are coming out. And there are so many plowbacks are there. I Sankalp is very good friend of mine, but the political, if you check it, there is ground work is very less. Rather than individual, I am a social activist. I was never affiliated to any political party till date, except this TMC. Now I've joined. This is my first political party. But I've understood one thing is, if you want to win an election, you have to be ground for 4 years, not only during 6 months or 7 months. Money cannot win the election. It is your public support and the issues of the public has to be, have to be rectified and has to be solved. Then there are so many issues. की we are like actually I can say the last काल कोण तरी मान भोंवतालो, डोर टू डोर करतालो. आमकां तेणी म्हणलें की we are like Adivasi kind of thing. आमकां खबर ना आमचो जागो एमपीडीन पडटा काय वास्कोन मुन्सिपालिटीन पडटा. एमपीडी तांकां लेटरां धाडटा तुमचें घर इलिगल म्हणून आनी वास्कोची मुन्सिपालिटी तांकां हावस टॅक्साची लेटरां धाडटा. So these are the things, small small issues. Market complex 2-4 crore म्हणून बांदला, not in utilisation. Swimming pool बांदला अशा जाग्याचेर थिंगा लोकांक पाणी पिवपाक मेळना, सुलभाचें पाणी त्या हितून वयता. So these are small small issues. I am not asking for six lane road. We don't have a eight wheeler vehicles, we don't have a caravans to go on eight wheeler. What we required is a basic two wheeler road. अशें अंडरस्टँड जावपाक जाय मुरमुगांवच्या लोकांनी आनी एंटायर गोवाच्या. तसो ते इलेक्शन येता तसो डांबराचो वास येता पळय, तशें जाला. सो इलेक्शनाचे 4 म्हयने पयलींच लोक रोड कितें सुळसुळीत गुळगुळीत करतात. 4.5 नेक्स्ट इलेक्शन जातकीर काय बाबा पयल्याच 6 म्हयन्यान किंवा पयल्याच एक वर्सान कित्याक ते रोड जायना. So next 4 years people should be happy. आनी लोकांक आमच्या न्ही पब्लिकांक it is overall एक हें जालेलें आसा. So that has to be come out out of it. So कितें आसा, स्मॉल स्मॉल सॅटिस्फॅक्शन वचनाका. What is required for longer term has to be check.